दिल्या दिसा भागिवंतांक वार मारयेच्या योद मिसाचो कोतकोत्यान करून सोमुया वेदी मुखार एक काळीज मोनाची जावन सोगली देवाचे आठुया उपकार कोणच पापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदां सासना सासना हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसो. मोगोळ भाव भयणीनो, आयज आमी समजतांव बोबा घेवन आंकवार मेळची शाश्वत आदार बायेची परब. आनी ह्या दिसांनी आमी नियाळ केला की आमचें जिवीत आमी नवसरूंक जाय. आनी नवसरणी करतना आसतना आयज आमी म्हणटा आमची माय सायबीण माय व्हरता एक नमुनो मागोम तिचे दाय आनी तिचे भाशेन आमचें जिवीत आमी नवसरूंक तिचो भावार्थ तिची सोंसणीकाय तिची पवित्रताय आनी केरीत भाशेन मोग पेलाचो आमकां दिसून येता. ती आमकां वाट दाखयता देवाचो आनी पेलाचो मोग करूंक. देवाक आमी आर्गां दिता. दिली म्हूण आंकवार मायेक आमची माय करून आनी मागता तिचो आदार बावुरच्या हे जिवितांत देवाचो मोग पेलाचो मोग आमी सदां काल करूंक. काल तिका देवाच्या मुखार आमी पातकी बोंड ओळखून देवाचे बोगसणे आनी काकोत आमी मागुया. हांव पातकी सोर पोजुदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगेन सदां सावकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर्ब पोदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सास्त्राच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या सौम्या काकूत कोर सौम्या सौम्या काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर सौम्या सौम्या काकूत कोर सौम्या सौम्या काकूत कोर सौम्या काकूत कोर. आनी आयज ह्या परबी दिसा दोनूय देवाक आमी वाकणटा. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सोर्वेस पोरा देवा सोर्गीच्या राया सोरपोदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिल वाजता तुझ्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटा. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे
एकाग्र कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. काकूच सरा देवा, आमी भोव असोत भुरगीं तुजी. देखून आयचे दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास कोत्ताना तिचे बेडोबणेन आमचे असोकतायेंत आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जी येता राजभर चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. बसात. विलापाच्या पुस्तकांतले वाचप. जाकोबाच्या सगळ्या निवासांचो सरेस्परान दया नासतना नाश केला. जुदाच्या दुवेची सगळी कोटी आपल्या क्रोधान ताणें खोसलावन घाल्यांत. राज आनी ताच्या फुडाऱ्यांक ताणें दर्नीर शेवटेल्यान बसठायल्यात. सियोनाचे दुवेचे मलगडे दर्नीर ओगेस्स बसल्यात. तांणी आपल्या माथ्यार धूळ घाल्या आनी गुणी वस्तुरार ते नेसल्यात. जेरुजलेमाच्यो तरणाट्यो चलयो आपल्या तकल्यो दर्नीक लायतात. रडोन रडोन म्हजे दोळे हुलपतात, म्हजी अंतरमळां कलकाता. म्हजे परजेचो नाश जालो तें पळोवन भुरगीं आनी दुदाची बाळकां शहराच्या रस्त्यांनी जिंट मारून पडटात तें पळोवन म्हजें पीन साळवोन दर्नीर पडटा. गायिल्ल्या मनशा भाशेन शहराच्या रस्त्यांनी जिंट मारून तीं पडटाना आपल्या आवयक ती म्हणटात, जेव खावंक खंय आसा, आनी आपल्या आवयच्या उस्क्यार प्राण सोडतात. जेरुजलेमाचे दुवे, कोणा कडेन हांव तुका सर करूं, तुका कोणा सरकी म्हूण सांगूं. सियोनाचे अंकार दुवे, तुका बुजोवचे खातीर कोणा कडेन हांव तुजें तुलन करूं. दर्या परी विशाल तुजो नाश, कोण तुका बरी करीत. तुज्या प्रवाद्यांनी तुजे पासत फुडकिरी आनी फसवणेची दर्शनां देखली. तुजी दुदर्शनां बदलूंच्या खातीर तुजो गुन्यांव तांणी उजवाडा हाडलो ना. दर्शनां पळोवन तांणी तुका सांगिल्लीं उतरां फुडकिरी आनी बुलोवण्याची. सियोनाचे दुवे, सरेस्पराक बोब मार, आस्कार सुस्कार सोड. दीस आनी रात तुजी दुकां एका वळा सारकी वाळोवन. कांयच विराम घेनाका, तुज्या दोळ्यांक विशव दिनाका. उठ, रातच्या वेळार हर एक पाऱ्याचे आरंभाक विळाप कर. सरेस्परा मुखार तुजें काळीज उदका भाशेन भायर वत. तुज्या भुरग्या बाळां पासत तुजे हात वयर उबार. कित्याक हर एक रस्त्याच्या कोणशार ती बुकेन मत चुकोवन पडतात. देवाचे उतार हे, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुज्या दुबळ्या धाकट्यांक हिंडाकाल सदांकाल विसरो नाका. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदांकाल विसरो नाका. देवा, कित्या पासून तुवें आमकां परिपूर्ण सांडलाय. तुज्याच हिंडाच्यो शेडयांचेर तूं आसोय कित्याक रागान जलताय.
पुर्विल्ल्या काळार तुवेंच विंचून खाण आपणायिल्ली ही पर्जा, तुजे दायज करच्याक सोडिल्ली ही कुळी, हांचो तूं आतां उडास कर. सियोनान तुवें बिडार केल्लें हेंय विसरूं नाका. तुमचो जवाब, तुज्या दुबळ्या धाकट्यांक हिंडाक सदांकाल विसरूं नाका. जायत्यो काळ तावन पणगील पडिल्ल्या ह्या जाग्यार भोंवून ये. दुस्मानांनी तुज्या सगळ्या पवित्र मंदिराची केल्ली देसवाट पळय. तुज्या दर्शनाच्या घरान दुस्मान गोरोज घालतात. आमच्या आराधनेचे जाग्यार तांचे जैताची बोंदेरां तांणी उबारल्यात. तुमचो जवाब, तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदांकाल विसरूं नाका. तुज्या सोल्ल्याचो उडास कर, कित्याक गांवांतल्या हर एका भुयरान जुलूम राज करता. दुबळ्या धाकट्यांक निराशी जावंक सोडी नाका. गरीब आनी गरजेवंत तुज्या नांवाची कीर्त गाजोवन दी. तुमचो जवाब, तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडांक सदांकाल विसरूं नाका. शुभ वर्तमानाक आमी समेस्ता उबे रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Alleluja, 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 alleluja. क्रिस्तान आमचो रोग आमचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Alleluja, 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 alleluja. सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देवाचे व्हड उपकार. महिमा तुका सुम्या. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवय मारिया, ताच्या आवयची भयण क्लेबसाची पोतीन मारिया आनी मागदलेन मारिया ह्यो ओस्तुऱ्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक आसतल्या मोगाच्या शिसाक पळयोवन जेजून आवयक म्हणलें, स्त्रिये, हो तुजो पूत. आनी उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार सावन शिसान जुवावान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगोळ भाव भयणीनो, ह्या पोरबे दिसा आमचे मायेक आमी वाखाणटना जी आमी आयकता पवित्र वाचपांत, तेंच दूख ह्या दिसांनी आमकांय पडलां. जेरेमियस प्रोफेच्या तेंपार वेळार पुरक्या राजांनी येवन जेरुसलेमाची निसवटण केली आनी तेन्ना तो लोक बुकेन मरोंक पावलो. आनी कार्तिकायेन देवाक आपले हात उबारून मागोवंक लागलो, आमची काकूट कोर. तीच कोटजा गोत आमची ह्या दिसांनी. ह्या कोरोना व्हायरसा पिडाक लागून आमी जायक कुश्ट दूख भोगता. कितले जाण आमचे बदली हे पिडेक सांपडल्यांत.
जायती जाण बरी जालीं पावल्यांत कोस सोंसून हॉस्पिटलांनी, पूण तांचे बरोबर थोडीं मरून पावल्यांत. आनी ह्या दुखांत ह्या परबी दिसा आमची मायेक आमी उलो मागता. ती आमची दुखांत वांटो घेता. जे भाशेन जेजूचे बरोबर ती आसुल्ली त्या खालबा दोंगरार, ते वेळार ती पयस रावंक ना. खुर्साची मुगडी ती उबी रावली, दाखोवंक खरेपणी हो म्हजो पूत. तो कोश दुखा मध्ये हें मरण, खुर्साचें मरण भोगूंक पावलो. आनी त्या वेळार जेजून केली तिका आमची माय. आमच्याय कोश्टांनी ती आमचे लागीं उबी आसा. हे आमच्या कोश्टांत ह्या दिसांनी आमी मागता तिचे लागीं, सायबा मुरये आयज तुका आमी मान दिता, वाखणटा. तूं वर्तता शाश्वत आदाराची माय. तुजो आदार आमकां फावो कर. हे पिड्यांतली आमकां सुटका दी, आमकां भलायकेंत सांबाळ. आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोया. ताच्या मोगा सारको जावंक आमचो मोगूय ओपुया. दोनया तुज्याच बऱ्यापणा आट्टा उंड्या सोऱ्या दाना जातली सगळी साता आमकां जिवीत दिवपी खाणा पिवना. आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोया. ताच्या मोगा सारको जावंक आमचो मोगूय ओपुया. दोनया तुज्याच बऱ्यापणा आट्टा उंड्या सोऱ्या दाना जातली सगळी साता आमकां जिवीत दिवपी खाणा पिवना. म्हणजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोजीदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सभेच्या आदाराक सरेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. आनी ताचे वरवीं तुजे कुरपीच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं ओजाप बोंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन बसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यबोध आंकवार मोरयेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करतना आमी तिचे दिनवासनाचें गीत गावून तुजी कोणबळाय आमी वाखणटा. शेकानशेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मितां, सोर्ब काळी मनशां थंय कितली अप्रमीत तुजी दोयाळाय. तुजी ल्हानवीक साकोनीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवंडार
मनशा कोडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो आनी ताचे उद्देशी देवदूताचो दोलबार संतसान तुका बाकडटा स्वर्गार तांचे बाकडणेक आमचेय ताळे मेळून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायताव. Půvít, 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 dolbaraco survis portu. Sorgany samsar, bolla tuja vojbovan, od sorgi tu kazuj, od sorgi tu kazuj. Sorves porači novi, je tata kazuj, od sorgi tu kazuj, od sorgi tu kazuj. Povit, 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 povit. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं दी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कूस मारून सोंसुंबेचे आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिन बसून तूं मोडलो आनी तूं आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपुची. तेच परी जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो आनी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराचे हें रोगोत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बारोबतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पुरगोटुया. Sumia Jesu, ami undo khatau, ani kalshitle pietau, titlei pauti tu वैभवान, येसोरामी तुझे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनबसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमचे बागेबोंद बापा, ऑस्वर्ड आमचे गवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरमसो दुरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुज्या इश्ट गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता.
अंकवार मारिये देवाची माई सांगाती बागिबोन दवरून दोता आनी सोर्ब काळी तुका मानवल्यांत ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गाबोवंक आमकां फाबो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोद्वेदार बापा सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन आमेन आमेन. आता ह्या मिसाची भेटेंत बड्ड घेवचे खातीर आमच्या सडवंडाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिबितांत सबसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंड राज जेजू क्रिस्ताचे न्यांक आमी भरभशान वचरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकली सुटोय आनी सोर्ब आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुजे म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू पवित्र संस्कारांत तूं सदां हजीर आसाय म्हूण हांव सतमंतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकपेटतां. तुजे चडशेलो कोडसरून केदींच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. तुझ्या हातात जीव प्राण मोसो तूच माझो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना परवासो. तुझ्या हातांत जीव प्राण मोसो तूच
तूच म्हजो आसरो जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना परवासो जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो. प्रार्थया. स्वर्गीचे बापा, तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडूनरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. अंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं ही आमी मागता आमच्या सुम्या जुजा पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हांव दिता तुका सगल्यांक ह्या फेस्ताची वरवीं. भागीवत मारयेची आज आमी परब करता म्हणून संतोशी काळजां सर्वेस्पराक वाखाणटा आमची काळजां मुरगटात जिव्या देवाक दिनवासतात आमची काळजां मुरगटात जिव्या देवाक दिनवासतात आमची काळजां मुरगटात जिव्या देवाक दिनवासतात आमची काळजां मुरगटात जिव्या देवाक दिनवासतात. अर्गां तुका सर्वेस्परा देवा तुवें आमच्या रोतेल्याक सर्व देरां बसोत. भोव मनादीक गवळी बाप कार्दिनल ऑस्वाल्ड ग्रेशियस, भोव मनादीक बिस्पानो यादनिकानो रिलिजियस भाव भयणीनो आनी म्हज्या समेस्त पेपर शुकर सायबिणीच्या बाबरत्यांनो तुमकां समेस्तांक बरें फेस्त मागता. आमच्या फिरगोजीचे सर्व यादनीक भाव सांगाता काळजांतान तुमकां हांव देव बरें करूंक आशेत आनी म्हणटा. सर्वप्रथम मनादीक कार्डिनल ऑस्वाल्ड ग्रेशियस हांकां ताणें आयचे मीस भेटयल्याक आनी नवें केल्ल्याक. ह्या मिसावन ताणें आमकां सांगलें मोजरेचो आदर्श घेवन आमी आमच्या जिवनांत कशी बरी नोसोरी करची. तशेंच काळजांतान उपकार बावडटा आमचे गवळी बाप पर्सिवल फर्नांडीस, डॉमिनिक सावियो फर्नांडीस, जॉन रॉड्रिक्स, ऑल्विन डिसिल्वा आनी बार्तल बरेटो हांचो ह्या नव्याच्या दिसांनी ताणें भेटयल्या मिसा पासत देव बरें करूंक म्हणूंक सोदता आनी आशेता सर्व यादनिकान तामील भाशेंत, मराठी, इंग्लीश आनी हिंदीन नवें केल्ल्याक सर्व आमच्या यादनीक भावांक आमी काळजांत हांव देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच आमच्या धर्मीक सिस्टरां पासत आमी देव बरें करूं म्हणटा. क्वीन ऑफ अपोस्टल बेथनी सिस्टर्स, कनोसा कॉन्वेंटल्या सिस्टर्स ह्या दिसांनी तांणी आमकां मजत केल्ल्याक देव बरें करूंक म्हणूंक हांव आशेतां. धार्मीक भावांक, जेजुईत यादनिकांक आनी फॉकलरी भावांक आमच्या फ्रिगोजीच्या ताणें आमकां जायती कुमो केल्या. तांकांय हांव काळजांत तांचो देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सर्व पॅरीश कावन्सिल मेंबरांक
तांणी आमकां जायतो आदार दिला तांकांय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या इगर्जेच्या सपोर्टींग स्टाफ तांणी हर एका दिसा हांगा नितळकाय केल्या. तशेंच न्ही बाकीचें जायतें काम तांणी मुंदरसरल्याक तांकांय आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा मिस्टर मोहन हांणी शुटींग ह्या व्हिडिओ रेकॉर्डिंग 20 वर्सां जावन तो ह्या सायबीर मायाच्या इगर्जेक येता आनी रेकॉर्डिंग करता. ताकाय आमी काळजान धांवन देव बरें करूंक म्हणटा. सिस्टर फिलूक मिना ग्रेगरी फेर्नांडीस हे आमचे आल्तर सजयल्याक तांकांय आमी काळजान धांवन देव बरें करूं म्हणटा. आमचें रेकॉर्डिंग परिपूर्ण जावचें नासलेलें पूण आमकां आदार मेळ्ळो. कियर फेर्नांडीस ताणें एडिटींग केलां. तशें सांगाता ताका ताचे सहकारी मिडिया सेल चड आवट जावन एलॉयशियस एंड्रू आनी इग्लेशियस तांणी जायते वावण काडल्या आनी रातीक तांणी यूट्यूबाचेर हें तुमच्या मुखार ही नोवेना तुमच्या मुखार दवरल्यात तांकां आमी काळजान धांवन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूंक म्हणटा आमी डायोसिजन कॅथलीक कम्युनिकेशन सेंटर एंड सो ताणें आयचे मीस रेकॉर्डिंग केल्लें आनी तशेंच आमचे वेबसायट ताची नवसरणी केल्ल्याक तांकांय आमी काळजान धांवन देव बरें करूंक म्हणटा. देव बरें करूंक म्हणूंक जाय जाल्यार तुमकां समेस्तांक तुमी आमच्या पासून मागतल्यात विनंती करतल्यात आनी त्या देखून तुमचोय आमी काळजान धांवन देव बरें करूं म्हणटा. हे नोवेना परिपूर्ण जावच्या खातीर मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमचें टीम आमच्या संघात आसलें त्या देखून म्हज्या सहकारी याज्ञिकाक सगळ्यांक हांव काळजान देव बरें म्हणटा. फादर सायमन, फादर बेंटो, फादर येसुराज आनी आमचो डायनॅमीक फादर अश्विन तांकांय आमी काळजान धांवन देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सर्वांक हांव बरें फेस्त मागतां आनी आशेतां पेपरचो सायबिणीचें बेसांव तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर सदांच आसूंक. तुमकां सर्वांक परत एकदां काळजान धांवन देव बरें करूंक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन. आमेन. ये पवित्र आत्म्या रोचणारा आनी कृपेची बांदारा बोरी खालसा तुझी रोचना ये कोरमका तुझी तेंपला. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपच तूं नवो करतलो. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं बाबार्चाची काळजां आनी मनां उजवाडायली. तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्या मोगाच्या आत्म्याची बुजवण
सदांच भोगूंक आमकां फावो कोर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. आमी पातकी देवाच्या मुखार कार्तिकायेन ताचे बोगसडे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत म्हणटा, हांव तुजेर पात येता. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर बरो देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो करून देखून हांव तुजो मोग करता. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजान तावन दूख धरता. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. थोडे वेळ आमी आमचे पाप साहेबाच्या येवजणे पासत मागुया. तेच भशेन पाप साहेब मागता आमचे थंय ही कोरोन बऱ्याची पिडा बेगीन बेगीन पयस आमच्याक. आनी तेच बरोबर ह्या संवसारांत ह्या संवसाराची सांबाळ आमी करूंक. मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पुरतग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें तूं आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरये कृपेन बोरलोले सोर्बेस्पोत जिताय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मागताव, तुजे आश्रय खाल आमी रिगताव. भाग्यवंती बाये देवाचे बेपरवा कोरिनाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गरजांनी ती निवार आमकां सर्वय बेगिनांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजे नवोच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आठ थालण्यांनी मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. पातकाची सवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बळवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुंभसराचो आनी कुंभुन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. कुश्टां उपरोद्या मदें सोंसणिकायेन देवाच्या कुशेर राजी जावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाठीना राबोना जावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आळाशिरो मागूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी जावन आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणाक भितर सरतां ते घडयेर. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान आमी म्हजो निमाणो सुस्कार सडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराची माये. क्रिस्तान बासयलान ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोरपोद्वेदरा आनी काकोत्सरा देवा, जाणे मनशे कोणाक आदार दिवचे पासत निर्मिला आंकवार मारी जांकां वय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थना. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमेन. ह्या नोवेनांत ह्या फेस्ता दिसा जी आमकां देवान फावो केल्यांत मायेच्या आदारान देवाक आमी आर्गां भेटुया.
आनी आमची गरजांनी अंकर बाईच्या आदारान देवान आमकां फावो तो आदार दिवच्याक आमची गरजो देवा मुखार आमी घालुया. नोबेनांच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. दाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं. हांव रावतां तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये सुरसुरी कर मुजे. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारिल्ली आश्रय आनी बरवशा पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गान देवा दितां. दिलो देखून म्हाका ताज्या काकुतेन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या ससनाच्या साळसांवची खोटा. जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेतां पातकांच्या ताळ्यान तुजो आदार मागलो जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर हो उपकार जो मागता तुजे लागीं आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक कोणाच्या चपक्यांच्या वेळार. सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले स्वर्गस्फोर जे थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले स्वर्गस्फोर जे थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले स्वर्गस्फोर जे थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मोरये आदार दी दुष्टांक सांपडलेल्यांक मजत कर अस्कोच काळजांच्या माग बोरजे पासून शहरातील देवाच्या मुनेरांची विनोद कर. सगळ्या देवाक भेटलेल्या स्त्रियां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो शासनाचो आशिरो. तुका केले आमचो आसरो सायबिणी आदार दिना गोरजान जाल्ली दुखी कोंतीनी. प्रार्थुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमगे आदार दिवंक. जिच्या अवजेपाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूं सदां काल फोल तुजे सोडवणेचो. तुजो जियेताय राजभर चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमेन. मोघाळमाय माग मोज पासन स्वर्गाने तुझे पयस पण करता मोडकर वड्यान जिनेन खरखस दर्यान. ओ आगवार माय उसरो नारतां पोरसोला मोयमेच्या सांबाळ बुजोय तो बाळाल्या गोडव्या मोगान तुझ्या. मोगाळ माय माग मोज पासन जतनाय थांबोय नाका
तुझ मोग आणि अनाथ पासून म्हाका मोगळ भाव भयणीनो, जाली आतां 72 वर्सां हे नोवेन शाश्वत आदारचे बाईक सुरू केल्लें. पाद्र एडवर्ड फर्नांडीस इस्रायल देशांत वेतना थंय ताका हे नोवेन भोव मानवलें आनी ताणें तो रूपकार बाईचो शाश्वत आदार बाईचो रूपकार आपले बोर घेवन रोमा शारांत इगोजेन वचून ती आदले रूपकाराची बाईचे पायनेल पळोवन हें पायनेल तिका लावून ताणें मुंबय हाडलें आनी ताणें हें नोवेन हे इगोजेन सुरू केलें. तो दीस पडटलो एक बुधवार, सप्टेंबराची 8 तारीख आनी तेन्ना जावन हें नोवेन सदांच चालू आसुल्लें. पयलीं एकूच नोवेन लुलू ही नोवेनां वाडत गेली. त्या उपरांत दुसरे भाशेन, कोंकणी भाशेन, मराठी भाशेन, तामीळ भाशेन, हिंदी भाशेन, मराठी भाशेन हे वेगवेगळ्या भासांनी हें देवस्थान वाडत गेलें आनी इतलीं वर्सां हें नोवेन चालूच उरलें. केन्नाच बंद जावंक ना. जावं बाडोड आयलें, बोंबय बुडोंक पावलें, बोंबय रायट जालेत, केन्नाय नोवेन बंद जावंक ना. पूण आतां हांवचितूच हे कोरोना व्हायरस पिडे लागीं न्हूच मुंबय पूण आखो संवसार खाला पडलो आनी आदले भाशेन आमी एकठांय जावंक इगोर्जेंत हें नोवेन करूंक फेस्त करूंक आमी पावूंक नात. पूण तरी आसतना फादर लॅन्सी आनी फादर एश्विन चिंतूंक पडलें कोय परी हें नोवेन आमी दवरूंक गोर आमकां कोय भाशेन आमी दवरतले. आनी तेन्ना आपल्या हुशारकायेन ह्या मोबायल हो टीव्ही इंटरनेटचो उपयोग घेवन तांणी हें नोवेन तयार केलें. ह्या मोने बरोबर जे वावुरले ही नोवेनां, मिसां, शर्माव, गायनां सगळीं करूंक आनी ते उपरांत ही सगळी वस्तू एकठांय करूंक ते वावुरल्यात तांच्या आदाराच्या, तांच्या सांगातेच्या बरोबर आनी देवान तांच्या वावराक फोड दिलो. आनी आख्या संवसारांत हे नोवेन ह्या वर्साक पावलें. तांचे उपकार आमी आठोवया, तांकां शाबासकी दिवया आनी मागुया तांच्या वावरा वरवीं आमच्या सायबीणच्या आदारान सगळ्या आमच्या संवसाराच्या लोकांक तेचो देवाचो आदार पावूंक. खेरीत भाशेन ह्या पिडीच्या वेळार आखो संवसार दिमेर पडला, पूण तरी आसतना देवाकूल मारूंक हो लोक पावना. जायत फावटी म्हणटा हांव देवाक आमी विसरल्या, पूण जो तर आमी क्रिस्ती लोक देवाक मानता न्हूच आमचेच पासत पूण आख्या संवसाराच्या लोकां पासत आमी मागूंक जाय. म्हजी मागणी न्हूच म्हजे पासत, म्हजे क्रिस्ती भाव भयणी पासत, पूण जोन एकल्याक मनशाक जावं आहा ह्या संवसारांत ताचे पासत आमी आज मागता. आमच्या नोवेनांत आमी मागता देवाचो आदार आमकां फावो जावच्याक. जो तो लोक देवाक विसरला आमी विसरूंक फावना, आमी विसरूंक ना आनी ते पासत ह्या विस्वासान सायबीणीक आमी उलो मारता. हे 9 दिसांनी वेगवेगळे पाद्रींनी आमकां उगडास केला. आमचें जिवीत आमी नवसरूंक जाय. वेगवेगळ्यो वस्तूंनी आमची कूड, आमची वतमो ह्या संवसार आमी सांबाळूंक पाद्री लोक बरो जावच्याक वेगवेगळी चिंतनां आमच्या मोखार दवरल्यांत. आमी सगळे एकल्याक म्हणूंक जाय खंयची वस्त म्हाका जाय आमी करूंक.
मागुया सायबीण लागीं दी म्हाका तुजी कृपा जे वस्तूंनी म्हजें जिवीत आमी नवसळूंक आनी त्या ह्या फेस्ताच्या वेळार मागूंक सायबीण लागीं माय हांव पावतलों ह्या दिसांनी हें थोडें म्हणजे जिविताची नवसरणी हांवें करूंक. पूण त्याच बरोबर हांव उगडास कोत्तां की ह्या दिसांनी आमी उगडास कोत्ता हे पिडेची आमी जोयत व्हरूंक. जायते फावटी म्हणटा हांव ही पिडा आहा आमी कितें करचें केन्ना येतली ही पिडा आमकां देव जाणो. पूण आमी जोण एकल्यान आमचे थंय घडटा ती आमी करूंक जाय. जेन्ना आमचे डॉक्टर आमकां सांगतात सरकार आमकां सांगता मास्क वापरूंक जाय, हात पांय आमी हात आमचे दोन भायर भितर सरतना हात धुवंक जाय, कुंकली येता तेन्ना आमचो रुमाल घेवन वा आमचो हात उबो करून आमचें तोंड धांपूंक जाय, ही आमी विसरूंक फावना. न्हूच हांव आज उगडास करता न्हूच डॉक्टर सांगतात म्हूण हो सरकार हांव सांगता म्हूण, पूण ही देवा मुखार हो प्यारचो मोग आसूंक जाय. म्हज्या जिविताचो सांबाळ आमी करूंक जाय पयले सुवातेर आनी तेच बरोबर आमी पेराचो सांबाळ करूंक जाय. हें वर्तता मागणें देवाचें आमकां. देव आमकां उलो कोत्ता ह्या वेळार तुवें तुजें सांबाळ करूंक जाय, मागूंक जाय आमी, पूण तेच बरोबर आमकां घडटा तें आमी करूंक जाय. जी ल्हान वस्त आमी कोत्ता देव ताका हजर आनी 100 फावटी आमकां आशिर्वाद दितलो. आनी त्या विस्वासान आमचे लागीं घडटा तें आमी विस्वासान करुया ही पिडा आमी पयस करूंक. आनी तेच बरोबर दुसरो एक उगडास जे आमी परतून परतून उगडास कोत्ता ह्या संवसाराचो आमी सांबाळ करूंक जाय. प्लास्टीक आमी अशेंच भायर सोडूंक उडोवंक कचऱ्या डब्यांत बरें न्हय. दोरयांत ते वेता वायट कोत्ता दोरयाक उदक वायट जाता नुस्तें मरोन पावता. जेन्ना आमी चिंतिना सोंपें तें आमी कोत्ता उड्डयता त्या डब्यांत, पूण कितें घडटा ते उपरांत त्या पासत ह्यो वस्तू आमी ल्हान ल्हान वस्तू देव मागता आमचे थंय हांचो तूं सांबाळ कर. हो संवसार जो रचला हांवें सगळ्या मनशाच्या बोळ्याक आमी जोण एकल्यान सांबाळूंक जाय. आनी त्या पासत ही कृपा आमी मागुया जो तर आमी आमचे माई मोरयेक आमी आदार दिता मागूंक तिचे भाशेन पेराचो मोग आसूंक, पेराच्या मोगान ही वस्तू आमी सांबाळूंक. आनी देव आपल्या पदवेन ही आमच्या ल्हान बावराक भरपूर आशिर्वाद दितलो. काल तिका मागुया आमचे बाये लागीं सासवट आदाराचे बाये आमकां राख आनी सांबाळ. आमचे मोगाळ मायेक आमी उलो करुया. भोव कोण आंकवार मरे उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजत सोदूंक गेल्लो. तुज्या हातांतलो आसरो घेनासतना उरला म्हूण केदान आयकोंक येवंक ना. ह्या भरवशान रावन हांव तुज्या कोपान धांवन येता. ह्या ओंकाराची हांव करी माय म्हजे तुज्या सरशेन हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां आमच्या दोनया देवाक जेजू क्रिस्ताक ह्या साक्रामेंतांत आमी आल्तारार दवरता ताका आमी नमस्कार करून ताचो आशिर्वाद घेवंक आमी मागणें करुया.
मागुया काकुत्सरा शिमे जेजू उगडीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान वजेपांच्या आल्तरवेल्या साक्रमेंतान जो रावलाय सदांच हासूंक आमचे मदें संवसार संपोपर्यान तुजे दुळाव दयाळपणान आमची मोती गिन्याने वयर तुजी सत्या चलय तुज्या भोव बोल्या बोगान आमकां शेगुणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिस्तानांतली आकांतली आनी पातकांतली आमकां निवार ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या संगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मैमेवंत देवस्थानांत स्वर्गार बगूंक तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. मागुया आमच्या पिडेस्तां पासत आमचो आदार सुमेच्या नांवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार असला सुमिया म्हजें मागणें आयकून घे आनी म्हज्या रुदान तुजी शिंपावन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्यान थंय प्रार्थुया. प्रार्थांव तुका सुमिया देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक पाबकोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी आत्मेची शांती आनी अनदबोध आदारान बागीबोंद सदांच सांगपर मोरयेच्या तिनी बारूंक हे काळाचे कोंदींतली आनी बगूंक पावोंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या बोरवीं आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे वरवीं विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जोटण करूंक आनी तुमचे भयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक आमेन. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोद पोलिदा देवाचें बेसांव बाबाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचे भोय देवूं आनी सदां काळ तोगूं आमेन. Marie powici trartaun dogodव्यांच्या दोळ्यांनी पळे शाश्वत आदाराची माये सरपडतोच्या पाया लागी तुजे वेंगेन बाळोक तुजो आराम तुज्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दुख तुजे माये तुकाच देतावे येद्या वोडत्या साक्रामेंतान सुरपोट नमस्कार करूया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रिती आदार्या अस्कोत विस्व्याक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनन आनी स्तुती जावं नो मानवर नो पदवी प्राताप फागो गाजो दी देवना दोगाय तान उपजोन येतल्या एक सारकी वाकाणी जावं आमेन. प्रार्थुया. देवा ह्या वचपाच्या साक्रमेंतांत तुजे क्वेश्चन्स उगडास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ बगूंक तुजे सोडवणीचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन.
सदैव जावं देव सदैव जावन ताचें पवित्र नांव सदैव जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावन जेजूचें नांव सदैव जावन ताचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावन ताचें भोव अमोलीक रगत सदैव जावन जेजू आल्दरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान सदैव जावन पवित्र आत्मो बुजवणदार सदैव जावन देवाची व्हड माय भोव भाग्येंतमारी सदैव जावन तिचें पवित्र आनी निश्कलंक गर्भसंभव सदैव जावन तिचें आनंदवन कुडे आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरप सदैव जावन मारयेचें नांव ती ओंकार आनी माय सदैव जावन भाग्यवन जुजे तिचो भोव निर्मळपती सदैव जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थंय माय बोमोगळ माय सुंदरी आधार मागता वादर दी कोता भीड विचित्राक वारी पाव माय पाव प्रतावामी माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी माये पाव दुगी गोदीनी पिडेस्ताक वळवळ्यांनी फाल्यां दिसताचेर उजवाड भलायकेन संतोष पोतू माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी यादनिका पावाद्री बोयना पाप सायबाग राजोडगिया आमी तांचे पोरकूण गायतल्या सांगाती सुख दी स्वर्गार माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी माये पाव आंगार नाचलोल्या आमची काळजां आवडलेल्या तांकां तुज्या गे मायासऱ्यान राख सांबाळ बरबी तोल्या माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी बापाचे पुताचे आणि पुत आत्मेचे नावी आमेन